नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या अस्तुरी कार्यावळीन मोगाळ दर्शकांक उर्बेभरीत माई मोगाचो येवकार. गोंय ही कलेची आनी कलाकारांची खाण जावन आसा. कलाकारांच्या कलेची दखल घेवन तांकां उत्तेजन दिवपा खातीर, प्रेरणा दिवपा खातीर तांचो गौरव जाता. गोंय सरकारच्या वतीन कला संस्कृती खात्याच्या वतीन 2026चे कला गौरव आनी कला वृद्धी हे पुरस्कार जाहीर जाल्ले आसात. साहित्य, संगीत, नाटक, लोककला, शिल्पकला, गायन, नृत्य अशा विंगड क्षेत्रांत हे पुरस्कार जाहीर जाल्यात. नृत्य क्षेत्रांतलो 2026चो कला गौरव पुरस्कार जिणें मेळयला, जिका जाहीर जाला, ती अस्तुरी आज आमचे बरोबर हांगा स्टुडियोन उपस्थित आसा. शोभा रवींद्र धामस्कार. इश्टानो, जरी हो पुरस्कार तिका नृत्य क्षेत्रांत जाहीर जाला, पूण तिचें कार्य नृत्य क्षेत्रा पुरतेंच मर्यादीत ना, तर साहित्याच्या मळार सुद्दां ताणें खूब वावर केल्लो आसा. नामनां जोडिल्लीं आसात. उत्तम लेखिका, कवयित्री म्हणून गोंय, महाराष्ट्र, कर्नाटक हांगाय बी बक्षिसां प्राप्त केलीं, नामनां मेळयलीं. तशेंच नृत्य कला आपली सादरीकरण करून काठमांडू, नेपाळ तशेंच मॉरिशस हांगासर सुद्दां तोखणायेक ती प्राप्त जाल्ली आसा. थंयच्या लोकांनी तोखणाय केल्ली आसा तांची. आनी हें सगळें तांणी वयाच्या बरेच पल्लो गांठतकर म्हणटा तसो 70च्या उपरांत हें कार्य केल्लें आसा. आपली कला सादर केल्ली आसा, स्पेशली नृत्याची. तेन्ना एज इज जस्ट अ नंबर अशें आमी म्हणटात, तें तिणें सिद्ध केल्लें आसा. आतां शोभा धामस्कर हांकां कितलेशेच पुरस्कार प्राप्त जाले आसतले हें आनी वेगळें विशेश सांगपाक नाका, पूण तरी आसतना यादी व्हड आसा, पूण तुमकां हांव थोडेच तांचे बद्दल वाचून दाखयतां. तांकां फावो जाल्ल्या पुरस्कारां भितर आदर्श साहित्यिका पुरस्कार, कलारत्न, हिरकणी, नवदुर्गा काव्य गौरव पुरस्कार, साहित्य गौरव, लेखनी रत्न, तशेंच 2024 गोवा आर्ट सर्कल यंग सिनियर ऑफ द इयर हो भोवमानय मेळिल्लो आसा. आंतरराष्ट्रीय फुले प्रेमी समाजा कडल्यान रत्न पुरस्कार, तशेंच निर्मला इन्स्टिट्यूट पणजी हांणी आयोजीत केल्ल्या नृत्य स्पर्धेन दुसरें बक्षीस प्राप्त केल्ली ही अस्तुरी आज आमकां लाभिल्ली आसा. तिजे कडेन आमी संवाद सादुया. पयलीं तिका परबीं भेटोवया. मॅडम, आयच्या कार्यावळीन तुमकां मन काळजांतल्यान येवकार. आनी सगळ्यान पयलीं तुमकां हो कला गौरव पुरस्कार प्राप्त जाल्ले बद्दल खूब खूब परबीं. तुमकां फुडेंय बी खूब यश आवडेता. तुमचे बी खूब खूब धन्यवाद. सगळ्यान पयलीं हांव तुमचे कडेन संवाद सादपाचो आसा सगळें तुमच्या कले विशयी, पूण पयलीं एक ल्हानशी नजर मारया तुमच्या भुरगेपणाचेर आनी शैक्षणीक प्रवासाचेर. म्हजें भुरगेपण खूब सुखान अशें गेलें, कित्याक म्हजो बापूय असो आशिल्लो हौशी. आमच्या तोंडांतलें उतर भायर पडचे पयलीं सगळें हाडून दवरतालो. तो एक व्हडलो बिजनसमॅन कांकणाचो, होलसेलर आशिल्लो. म्हगेलें ल्हानपणांत म्हजें पयलीं शिक्षण सरकारी शाळा आनी नंतर महिला नूतन आनी मागीर 8वी ते 11वी पर्यंत न्युयर हायस्कुलान जालें. आनी कॉलेज शिक्षण BA पर्यंत हांवें चौगुले कॉलेजीन केलें. BA पर्यंतची तुवें हें घेतल्या, म्हणजे पदवीधर तूं BAची. हय. मागीर नोकरी सुरू जाली. ताजे बद्दल थोडें जाणून घेवया. पयलीं हांवें प्रायवेट नोकरी केल्या पॉमेंतून. आनी ताजे नंतर लग्न जातकीर म्हाका म्हजो चलो 6 म्हयन्याचो आसतना डायरेक्टर ऑफ एकावंट्सान जॉब लागलो पणजे. पणजे. आनी हांव डेली यो वच करपाक लागलें. 4 तरी बसी म्हाका बदलच्यो पडटाल्यो आनी एक फेरी पूण लागताली. आनी 6 म्हयन्याच्या चल्याक दवरून हांव वतालें. म्हणजे तेन्ना तो मातसो कठीण प्रवास आशिल्लो. त्या तेंपार तुवें तें नोकरेचें सांबाळ. कितलीं वर्सां नोकरी केली? 30 वर्सां नोकरी केली. हें जालें तुजो शिक्षण आनी नोकरी पर्यंतचो प्रवास. आतां साहित्याची आवड आनी साहित्यान तूं भितर सरलें अशें म्हणुया आमी दाखोवपाक. पूण खंय तरी आवड आसतलीच न्ही, भुरगेपणान आवड आशिल्ली? भुरगेपणांत हांव खूब पुस्तकां वाचतालें आनी ती जादूची पुस्तकां हांवें सगळीं A to Z वाचून काडिल्लीं. आनी बापायक खबर आशिल्लें लोक मेळटा ती पुस्तकां हाडून वर्तमानपत्र आनी कितें. अमूक अशें ना, कितेंय मेळ्ळें जाल्यार वाचून सोडटालें.
पूण बरोवपाचें हांवें केन्नाच पळोवना म्हणजे विचार करनाशिल्लो हांव बरयतलें अशें आनी केन्ना मनानूय येवना बरोवपाक. पूण केन्नाय सुरवात जाली? जेन्ना पळय कोरोना आयलो न्ही त्या वेळार हांव घरा कडेन उरलें, दुकान बंद उरलें न्ही आमचें, आनी म्हज्या मनान आयलें हांवें कितें तरी म्हणजे म्हाका टायम वेस्ट करपाक संवय नाशिल्ली, हांव कितें तरी बरयतलें आनी मागीर आनी हांवें इल्लें बरोवन काडलें आनी तें म्हज्या देराल्या चल्यान पळयलें आनी ताका त्यो आवडल्यो. तो म्हणपा लागलो तूं एक बूक काड मुगो. मागीर हांवें म्हटलें बूक म्हज्यान कशें जातलें, हें तशें म्हणनाका बरयत राव म्हणपा लागलो, 40 तरी कविता कर. मागीर ताज्यान ताज्या घरकान्नीच्या आनी हांवें कविता बरयल्यो आनी तिणें बी म्हाका मदत केली तें बूक हें करपाक छापपाक. म्हणजे तुजो पयले साहित्य पयली कृती book. म्हणटा ती कविता संग्रह. हय, कविता संग्रह. आनी तोय ताका लागून जालो. हां. आनी हें सगळें ताका मेन क्रेडीट ताकाच आसा. ताका दिलीप वता. दामोस्कर हां. गोवा अकादमी अध्यक्ष आशिल्लो तो. आतां शाळेन जावं कॉलेजीन अशें उत्तेजन मेळटालें कितें तुमी ल्हानशें बरयलें जाल्यार सुद्दां तें कोणा कडल्यान मेळ्ळें? एक हेडमास्तर आशिल्लो सरकारी शाळेन शिकताले न्ही तेन्ना एक सर आशिल्लो ताजें नांव शांताराम हेदे. हां. आनी तो हांवें कितें पोयम अशें न्ही निबंद बी कितें बरयलें जाल्यार रोखडो वाचून दाखयता सगळ्यांक. आयक आयक म्हणटालो काय निबंद बरयला आपूण. आनी तेन्ना म्हाका आनी बरोवन दिसतालें मागीर उमेद येवन. खूब बरो करतालो म्हाका. म्हणजे कितें जर तर एक आपल्याक कला आसत ती खंय तरी ल्हानपणानूच मातशी कळटा. म्हणजे निबंधांतल्यान ताका एक अदमास येतालो की हो बरो आसा अशें. आनी ताका तशें म्हाका चित्रकला काडपाची आवड आसा. पेंटींग करता कपड्याचेर, तेंय करता. साडये सुद्दां पेंटींग केला दिसाचेर. तशी म्हणजे कला ही आवड आंगान आसा. हय, मागीर तें साहित्य जावं पेंटींग जावं सगळें शिवण जावं कितें जावं. सगळ्याची आवड आसा म्हाका. हँड एम्ब्रॉयडरी सगळें. तुमी आतां हें बरयल्या पोयमी कविता पळय त्यो खंयच्या खंयच्या लँग्वेजीनी बरयल्या? हांवें चडशी मराठीनूच बरयल्या. कोंकणी पूण थोडे करून दवरिल्ले पूण बूक करपाक पावना. आनी हिंदीन बरयलें कशें जाणा. एक्चुअली हांवें मराठी रवी किरण बूक मॉरिशस प्रकाशन करपाक हें केल्लो. पूण ती कितें म्हणपा लागली हिंदी डेयाक मराठी कथा येना. म्हणटकीर हांवें 5-6 दिसां रोखडोच चेंज केलें आनी दुसरो बरयलो. तो दवरलो तसो, तोय व्हेलो. आनी तो मागीर मॉरिशस प्रेजिडंट आसा न्ही धरमवीर गोकुळ ताणें प्रकाशन केलें विश्व हिंदी सचिवालयान. आनी हो एक भोवमान जालो ना. हय, ताज्या हातान जालें. आनी चडसो खंय तो कितें फंक्शन बी आसल्यार चडसो उपस्थित आसना. म्हणजे ताका कामां आसता बरोबर. आनी म्हज्या हाजे वेळार म्हाका चान्स मेळ्ळो. एक योगायोग. योग आसा. साहित्य कृती ही तुमच्या आशिल्ल्यान तुमकां खूब पुरस्कार बक्षिसां मेळ्ळ्या आसतलीं. ताजे बद्दल थोडें जाणून घेवया. म्हाका न्ही केन्ना उमेद आयली सांगता. एक हांवें उखाणो बरयल्लो रामनामाचेर. आनी तो उखाणो सहज असो बरयल्लो म्हाका बक्षीस मेळपा जाय म्हणून. पळय जाल्यार ताका म्हाका उत्कृश्ट बक्षीस मेळ्ळें. आनी म्हाका इतली उमेद जाली म्हणजे हांव कितें तरी करूंक शकता. बरोबर. आनी ताजे वयल्यान हांव बरयत रावलें मागीर. आनी तें केन्ना कोणा कडल्यान मेळ्ळें जाणा तितिक्षा इंटरनॅशनल पुण्यांतल्यान. आनी ताका लागून हांव तिजे प्रत्येक स्पर्धेंत भाग घेवपाक लागलें. आनी तिजे कडल्यान म्हाका खूब पुरस्कार मेळ्ळे. नवदुर्गा मेळ्ळा, हिरखणी मेळ्ळ्या, मागीर कलारत्न, काव्य गौरव चडशे. म्हणजे तिगेल्या हातून हांव बरयता न्ही तिका म्हाका बरें अशें प्रायजां उत्कृश्ट प्रथम अशें मेळ्ळा सगळीं. म्हणजे म्हाका ती चड उमेद आयली तेन्ना. एकदां आमी म्हणटात की कॉम्पिटिशनां आसची न्ही म्हण, पूण आसची. कित्याक हातूंतल्यान उत्तेजन मेळटा प्रायज मेळटकच. तुमी हांगा उखाण्याच्या बद्दल उलयलीं. आमच्या दर्शकांक उखाणो तो म्हणून दाखोवचो. दशरथ राजांनी संतती प्राप्तीसाठी केला पुत्रकामेष्टी यज्ञ. प्रभू रामचंद्राचे प्रजेच्या हितासाठी अथक प्रयत्न. रामनामाचा जप करून ईश्वरालय वाहिले फूल आणि पान. रवींद्ररावाचे नाव घेते राखून लहान थोरांचा मान. वा, सुंदर. म्हणजे हे तुमी उखाणांतल्यान तातूंत रामनामाचे नाव रामाचें नाव येवपाकूच जाय. बरोबर. कंडिशनूच तशें आशिल्लें रामनामाच्या हातूंतल्यान जावंक जाय. म्हणटका हांगा एक तुमकां स्पार्क मेळ्ळो की आपूण अशें चडांत चड करूंक शकता म्हणून. बरोबर. आतां हें जालें तुमची लिखाण चालूच आसा आनी अजून पर्यंत तुमचें तें
चालूच आसा हय, चालू आज आसा. सुद्दां. आतां साहित्य क्षेत्र ते नृत्य क्षेत्र हांगा कशीं पावलीं तुमी? ही नृत्याची आवड पयलीं पासून आशिल्ली? हय, म्हाका बापायन घाल्लें न्ही स्कुलाक. हां ते दत्ता बांदेकर म्हणून गोमंत झेंकार ताजी कार्यशाळा आशिल्ली, नृत्यशाळा. ताका ल्हान आसतना म्हाका घाल्लें ताणें. आनी हांव म्हणजे तो खंय खंय अशे कार्यक्रम दवरतालो आनी ते कार्यक्रमां हांव बरें म्हणजे म्हाका उत्तेजन मेळटा त्या बरोबर. कार्यक्रमांतलें. हय. पूण स्पर्धे खातीर अशें हांवें केन्नाच हें घेवना. कारण तो स्पर्धा बी दवरनाशिल्लो आनी तेन्ना स्कोपूय नाशिल्लो तितलो न्ही बरोबर. अशें म्हणून. तेन्ना एक चालू आसता. हय हय हय. पूण हें लोकां मुखार येवन कला सादर करपाचो प्रसंग केन्ना आयलो आनी कसो? ज्येश्ठांची धमाल एक दीस हांवें पेपरार वाचलें हां आनी तेन्ना शशिकांत सरदेसायान ती हें केल्ली. हांव ताका वचून मेळ्ळें पर्सनली आनी त्या दिसा हांव जॉयन जालें आनी तेन्नाच्यान दर वर्सा तें सादरीकरण करपाक लागलें. हय. गायन ज्येश्ठांनी कितेंय गोश्टी सांगप जावं इल्लें कविता. मागीर सुदारली. म्हणजे इतले वर्सां पयलींची याद उरपा नाका तें. हय. केन्ना केल्लें ना. एसएससी पयलीं मागीर स्टॉप केलें एसएससी बरोबर. म्हटल्यार मागीर हांगा हें करता म्हाका इल्ली इल्ली प्रॅक्टीस जाली. आतां युट्यूबाचेर सगळें मेळटा न्ही. हय. ताजेर पळोवन तुमी प्रॅक्टीस युट्यूबाचेर केली. मागीर पळोवपाक लागलें. बरोबर. म्हणजे सगळे स्टेप्सी व्हडले व्हडले स्टेप्सी बी म्हाका कळटात. ओके. पूण फक्त प्रॅक्टीस ना न्ही. हय. ताजे वयल्यान केली आनी ते मॉरिशियस वतना म्हाका प्रॅक्टीस करूंक मेळूना. तरी म्हजेर खंय येयल्लो कितें हो, जातलो तुमी काय ना म्हणून. मेळयलो तो यंग सिनियर ज्येश्ठांची धमालाक. हय, धमालाक. थंय कसलो केल्लो? ती अशें भरतनाट्यम. भरतनाट्यमच केल्लें. प्रत्येक वर्सा करता न्ही हांव. हय. म्हणजे 17, 18, 19 म्हणटा कोरोना जालो हय. तेन्ना बंद जालें. आनी 20 19, 20 ना. बाकीच्या प्रत्येक वर्सा करता न्ही. मागीर रत्नागिरी केल्लो न्ही. रत्नागिरी देवरूख. हां. थंय आमचो आनी तांचो कार्यक्रम आशिल्लो. ओके. थंय केल्लो हांवें भरतनाट्यम. म्हणटकच हें ज्येश्ठांची धमाल ह्या माध्यमांतल्यान तुका तुजी हय, फोर्स नृत्य मेळ्ळो. कला हय. सादर करपाचो आनी एक त्या चान्स खातीर मेळ्ळो. हें आतां कला गौरव ताजें चडशें श्रेय हांव ताका दितां. बरोबर. आनी एक म्हजी खास मैत्रीण आसा सुजाता केपकर. हां. तेंय म्हजे खातीर खूब धडपडलें. ताका वायट दिसलें म्हाका तें पयलीं हांवें एप्लाय केल्लें म्हाका मेळूना म्हणून. आनी ताकाय हांव म्हजें श्रेय दितां. एक खंय तरी एक आपल्याक ऑपॉर्च्युनिटी मेळूं जाय ही ज्येश्ठांची धमालींतल्यान तुमकां मेळ्ळी आनी तुमी फुडें करूंक लागले. मॉरिशसाच्या बाबतीन तुमी सांगताली त्या बद्दल. मॉरिशियस न्ही वचपाच्या वेळार म्हाका ती कल्पना गौरेन सांगलें एक बूक तयार दवर म्हणजे हें प्रकाशीत करपाक. म्हणजे म्हाका तें खबर नाशिल्लें हिंदी डे बी आसा म्हणून. म्हणजे हांवें रवी किरण बूक बरयलो. बरे 40-50 कितली कविता आसा भितर. आनी बेगीन तयार केलो सगळें. पूण मागीर लास्ट 4-5 दीस आसा म्हटल्यार मागीर म्हणपा लागली हिंदी जाय म्हणपा लागलें. मराठी कोता येना. म्हणटकीर हांवें कितें केलें बेगीन 4-5 दिसान तो बरयलो प्रिंट करून हाडलो आनी बूक तयार केलो. आनी मागीर प्रेजिडंटान तें प्रकाशन केलें धर्मवीर गोकुळ. हें हिंदी हातान हिंदीन हिंदीच जाय म्हणपा लागलें. हिंदी डे आशिल्लो बरोबर, न्ही. हिंदी डे. 20वी हिंदी सचिवालयान थंय केलें तें सेक्रेटरीएटान. मागीर केलो आनी मागीर कार्यक्रम आशिल्ले म्हणटा मागीर डान्स बी तो मागीर तेन्ना जालो. म्हणजे हें तुमचें सगळें काम आतां नृत्याचें बी म्हणटा तें आफ्टर रिटायरमेंट. हय. आनी नेपाळ 2023. म्हणजे इश्टानो आवड आशिल्ली मनीस कशी तरी ऑपॉर्च्युनिटी सोदता हें मॅडमीच्या उतरांनी आत्तां दिसून येता. कित्याक तांणी तें एड पळोवप ज्येश्ठांची धमाल आपूण कितें करूंक शकता हें तिणें सिद्ध करून दाखयलें आनी तातूंत ती फुडें वचत आसा. दुसरी गोश्ट म्हळ्यार रिटायरमेंट हें जातकच आपली कला जोपासपाचो एक बरो म्हणजे टायम मेळटा, संदी मेळटा. ह्या रिटायरमेंटाच्या काळान तुमी तुमकां व्यस्त कशीं दवरतात? रिटायरमेंटा काळान म्हाका म्हणजे येवजोवपाकूय मेळूना. कित्याक म्हजें घोवालें दुकान आशिल्लें न्ही तें हांव पळोवपाक लागलें आनी थंय सगळो सकाळ ते रात पर्यंत थंय वता. म्हळ्यार म्हजें रिटायरमेंट आनी दुसरें कांयच येवजोवपाक मेळूना म्हाका. म्हणजे आफ्टर रिटायरमेंट तुमी धंद्यान सामकें चड बिजी उरलें. ओके. म्हणून तें जिवाचें आनी पळोवपाक हें मेळूना. तरी तें दुकान सांबाळटना तुमी तुमची कला कला छंद मातसो टायम मेळ्ळा हांव थंय बरयतां. स्पर्धे खातीर चड आतां हांवें कितें केलां चडशें स्पर्धे खातीरूच बरयतां. बाकीचें सोडून दिलां कित्याक म्हज्यान जायना. रात जाता घरा पावून मागीर बरयतलें म्हटल्यार मागीर जायना न्ही. बरोबर. स्पर्धा असल्यार बरयतां. डान्स परफॉर्मन्स हे तुमी हांगाय केली ज्येश्ठांची धमालाक आनी भायरूय केली.
भायर कसो प्रतिसाद मेळ्ळो म्हणजे लोकांची भायर चड मेळ्ळो ओके. हांगचे परस हांगच्या परस भरपूर. आनी प्रेजिडेंटान सुद्दां हें केलें, कौतूक केलें ह्या हेजेर करप म्हणटा. बरोबर. वृत्तबद्ध कविता आणि गझल हाच्या बद्दलूय तुम्ही ट्रेनिंग घेतिल्लें हय, आसा. हय. हाचे बद्दल थोडें जाणून घेवया. कोंकण मराठीन हांव जॉयन जाल्लें पळय तेन्ना एक कार्यशाळा दवरिल्ली तांणी वृत्तबद्ध. आनी ते प्रख्यात विजय जोशी आसा न्ही, गझलकार कवी ताणें हें म्हणजे हें घेतिल्लें शिकोवपाचें आनी ते आयिल्ले ताजे अंडर हांव तें शिकलें. शिकलें म्हणून हांवें तें फुडें चालूय दवरलें हांव, शिकून तशें सोडूना. आनी एकदां ताणें एक म्हयनो कार्यशाळा दवरली ऑनलायन आनी त्या कार्यशाळेक हांव जॉयन जालें. आनी बाकीचे कोण जॉयन जाले खबर ना म्हाका, पूण हांव जॉयन जालें आनी म्हाका खुबशें कळपाक लागलें गझल आनी वृत्तबद्ध कविता. आनी वृत्तबद्ध कविता म्हणजे कितें प्रकार? ते मात्रा हें आसता पळय ताका, ते अमके मात्रा मागीर मेजचे पडटा. अमके मात्रा जाल्यार अमकें मागीर गाल म्हणजे 2 हें आसल्यार गा, एक आसल्यार ल, अशें खूब हें आसता ताका. म्हणजे हातूंतल्यान तुमकां ट्रेनिंगांतल्यान कितें मेळ्ळें? मेळ्ळें ताका, ट्रेनिंगांतल्यान खूब शिकपाक मेळ्ळें. आनी तुमी गझल बरयली? हय बरयलें हांवें. आनी ती एक गझल बरयली, गझल म्हणजे वृत्तबद्ध कविता लेखिला उपदेश न्ही, ती हांवें दिल्ली धाडिल्ली. दिल्ली धाडल्यार ती सिलेक्ट जाली आनी म्हाका दिल्ली आपयलें. 98वें साहित्य संमेलन आशिल्लें पळय आनी म्हाका दिल्ली वचपाक चान्स पडलो. म्हण हांवें म्हाका म्हणपाक लागलें तुमकां कोण कोण म्हजी सोयरी विचारपाक लागलीं तूं दिल्ली वतलें. हांवें म्हटलें पयलीं जावनी तरी म्हटलें, पळोवया म्हटलें. मागीर पयलो कविता जाली आनी मागीर म्हाका चान्स पडलो. हांव पयलीं पुण्यान येवन रावलें. पुण्यान म्हणजे देराल चली दिल्लें आसा, तांगेर कितें आसलें न्ही कार्यक्रम तांगेर वता. थंय गेलें आनी मागीर थंयच्यान ताणें म्हाका रेल्वेचेर थंय बसयलें. आमकां फ्री रेल्वे आशिल्ली न्ही, फक्त कितें 1,500 कितें भरिल्लें आमी आनी कांय ना, बाकी सगळें फ्री. म्हाका चान्स पडलो दिल्ली वचपाक. दिल्ली वचपाचो. ही तुमी सामाजीक विशयाचेर बरयल्ली आसा, हय. लेखिला उपदेश. म्हणजे हय. आनी आयच्या काळांत म्हाका दिसता सारकी बसपा सारकी गोश्ट म्हणजे लेखीक उपदेश करपा सारकें समाजान चल्लां तें पळयल्यार. पुणून समाजांतले धरुया आमी लेखी तेन्ना आनी खरी काळाची गरज ती तांकां उपदेश करपाची. तेन्ना आमच्या दर्शकां खातीर ती मातशी तुमी म्हणून दाखोवची. लेखिला उपदेश. प्रेमामधून जग तू जिंकून जागले की, कर चांगले भले तू कामास लागले की. मतभेद कैक वेळा होता कधी कुणाशी, हळुवार तू जरा गे विसरून रागले की. तळण्यास भांडणाला कर क्रोध नष्ट सगळा, असते महाभयंकर त्यातील आगले की. अगदीच अल्प असते अस्तित्व त्या फुलांचे, फुलवून ठेव सारी गंधीत बागले की. चिरकाल फार शांती स्वस्तात नांदण्याला, स्थिरचित्त ठेवणे हे नाही महागले की. आयुष्य केवडे हे ठाऊक ना कुणाला, क्षणमूल्यवान आहे समजून वागले की. घे संविधान दे पण तू संविधान सर्वा, अज्ञान हटव सज्ञानाने भर जगले की. आनंद घेत जातू तारून दुःख सारे, साधा नकोस ठेवू शब्दात डागले की. आहेत माय बाप सासू व सासरे ते, देवत्त अनु कशाला काशी प्रयाग लेकी. वा, सुंदर कविता. म्हणजे हातूंतल्यान तुमी एक उपदेश असो दिल्लो आसा सगळ्या समाजांतल्या चलयांक लेखीक. तर तुमचे पळयले भितर अशें दिसता की सामाजीक कितें तरी बरी अशी प्रगती जावची असो तुमचो उद्देश आसता. आनी एक प्रकार तुमी हाताळ्ळा म्हणटा तो अलग म्हणून. अलग ताजे विशयी म्हणजे सामके 5 ओळीन बरोवपाची, ती वाचून दाखोवं. म्हणजे ही कितें कविता आसता काय? कविता न्ही, लेख तो. लेख म्हणजे कितें आसा, व्हडली काणी आसा न्ही, ती 5 ओळीन करपाची. म्हणजे ती सामकी ल्हान करून म्हाका प्रायज मेळ्ळा, खंयचें दिला पळय. तुम्ही मुद्दम ती आमच्या दर्शकांक वाचून दाखोवया. अतूट नाते ताजें नांव, हेडिंग. सहलीतल्या वृद्धाश्रमांत तिला आजी दिसली. मागीर
तुझी आजी काही दिवसासाठी मामाकडे गेली हे शब्द तिच्या कांठळ्यावर आपटत होते. तिच्या भावना अनावर झाल्या. ती हट्टाला पेटली आणि अखेर आजीला घरी आणणे भाग पडले. म्हणजे इन शॉर्ट सगळी काणी आयली भितर ताका अलग म्हणतात. ओके ओके. म्हणजे चड सांगू जाय म्हण ना इतल्या जातून कळ्ळें कितें आजेक म्हणजे नातीक आजी खूब आवडटाली आनी ती कितें फोटींग उलयन म्हणून तिका राग आयलो. बरोबर. ती वृद्धाश्रमान आसा तें तें कळ्ळें कळ्ळें तिका. अशें म्हणून. म्हणजे खरें प्रायज मेळपा सारकें. म्हणजे आजकाल कितें जाता ताजेर तुमी उजवाड घाल्लो आसा. आतांय तुमचें हें चालूच आसतलें. म्हणजे तुमी घर संवसार सांबाळून त्या भायर घोवाचो दिवंगत घोवाचो वेवसाय सांबाळटात आनी आपली आवड जोपासता हातूंत साहित्याची जावं नृत्याची. पूण एक न्ही हांव कोणा कडेन जावं व्हडल्या कडेन आनी ल्हाना कडेन हांव सदांच ल्हानपण घेता. थोडीं कितें म्हणटा ल्हाना कडेन कित्याक ल्हानपण घेवपाक जाय तशें न्ही. पूण म्हजें मनूच तशें अशें म्हणजे कोणाक दुखोवपाचें ना. बरोबर. तो आपलो एक स्वभाव आसता. स्वभाव. आतां हातूनय बी कडक रावना बी म्हणटात अशें कोण कोण म्हणटा न्ही. पूण म्हज्यान जायना तें कित्याक पयलींच्यान हांव कडक रावून येवंकूच ना. आतां अकस्मात कशें जातलें. पूण म्हाका दिसता कितें आजकाल पळय चली पळय लग्न करून दुसरे कडेन दिता न्ही ते आवय बापायन तांकां बरी देख दिवपा जाय. दुसरे कडेन कशें वागचें कितें तें सगळें शिकोवपा जाय न्ही. पूण तें कमी पडटा. बरोबर. अशें एक समाजान दिसून येता. तर आयची कोणी साहित्यान सरपी जावं नृत्य क्षेत्रान खंयच्याय हातूंत जावं जनरल बायलांक कितें संदेश दिवंक सोदता तुमी? आमचें शरीर म्हळ्यार एक वाद्य जावन आसा. तें सूर लायता. पूण सराव करतना आमी कितें पळोवपा जाय जाणा म्हणजे मन मोकळेपणान नाचपा जाय. अशें करूं जाय म्हणून अशें करप कोण सांगता म्हणून करप ना. आपल्या मनांतल्यान करपा जाय. आनी तो नाच सादर करतना लोकांच्या मना पर्यंत वचपा जाय. आनी समज एक चूक बी जाली तुजी न्ही नाच करता करता भिवूं जायना. तें चूक म्हणजे कितें दुसरी स्टायल आपण आपल्या स्टायल करून व्हरपा जाय. आनी चूक अशें म्हणजे त्या प्रमाणे ती नवी स्टायल तुजी जन्मा येतली अशें म्हाका दिसता तांकां सांगचें म्हण. आनी लोकांनी बरें न्ही बरें जावना म्हटल्यार तें घेवचें. तुमकां कितें बरें दिसता तेंच करपाचें हें डान्सर्सां सांगपा येता. आतां बुकां बरयल्ल्यांक पळय बरयत रावा तुमी कितेंय बरयात. एक फावटी बरयात 2 फावटी 10 फावटी बरयात. म्हणजे सारकी जायसर बरयात. म्हण ताजें आतां पळय लोक पळयतना कितें पळयतात खूब कितलीं पुस्तकां जालीं पूण तें तुमी पळयनाकात. पुस्तकां चड जालीं म्हणून क्वॉलिटी बरी आसता अशें ना. क्वॉलिटी पळोवपा जाय. क्वॉन्टिटी कितलीय आसूं क्वॉन्टिटीचें म्हाका जाल्यार दिसता कितें आतां सुद्दां कितें कसले पुरस्कार बी दिता न्ही क्वॉलिटीचे दिवपा जाय. फक्त तुमी पुस्तकां रास बरयलीं म्हणून दिता अशें जावं जायना. सगळ्यांकूच हें जावपा जाय न्ही अशें म्हाका. आनी हांवें म्हजे कविता 25 कविता आसा न्ही ते हाजेर घाल्ले आसा युट्यूबार. हें कितें? सुख करता प्रतिश्ठान. सुख करता प्रतिश्ठान ताजेर युट्यूबार कविता म्हणजे सगळें ओपन केल्यारूय मेळटा त्यो सगळ्यो. अशींच तुमची खुबश्यो हातांतल्यान अशें साहित्याची सेवा घडूं आनी चडांत चड कविता जावं लिखाण जावं नृत्य क्षेत्र जावं सगळ्या हातून तुमचें आतां न्ही चड 75 वर्सां म्हाका लागल्या. पूण तरी आसतना एज इज जस्ट अ नंबर म्हणून तुमी तुमचें कार्य चालू दवरपाचें आनी अशेंच तुमकां फुडें फुडें खूब यश मेळूं अशें हांव मागतां देवा लागीं. आनी तुमचो निरोप घेवपाचे वेळ जाल्यार तेन्ना वता वता एक तुमच्या आवडीची कविता तुमी आमच्या प्रेक्षकांक म्हणून दाखोवची. उभ्या जीवनी संविधानाने आम्ही मानव घडलो. समता कळता पुढचे जगणे शिरत्वाचेच जगलो. बाबा होते म्हणून आम्ही माणसात तर आलो. ज्योतिबा फुले गुरु मानून ज्ञानासाठी झटलो. वंदन केले गौतम कबीरा शील अस्मिता जपली. गाव मिळाला नाव मिळाले ज्ञानवंत बघ झालो. आली सत्ता आमच्या हाती उच्च पदावर येता. संविधानाने पालन केले जगता महान ठरलो. एकता आणि एकात्मतेची धर्मनिरपेक्ष ख्याती अर्थव्यवस्था न्याय स्वातंत्र्य समानतेने तरलो. जीव की प्राण संविधान हे जगती अमूल्य ठेवा. असता शक्ती घटने खरी जुलमाविरुद्ध रडलो.
देशात धर्म असती अनेक, पंथ असतील नाना, काळानुरूप योग्य बदलते, समृद्ध जीवन जगलं. मॅडम, तुम्ही हांगा आज उपस्थित रावली, आमचे कडेन बरो संवाद साधलो, त्या खातीर हांव दूरदर्शनच्या गोंय दूरदर्शनच्या टिमीच्या वतीन सगळ्यांच्या वतीन तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो निरोप घेता. धन्यवाद.